सरकार जो आहा वो अंत्योदय तत्वाचेर चलपी सरकार असो CM म्हणत आसता. बट हो सरकार जो दिखता है वो बिकता है ह्या म्हणीचेर चलता हो आमकां गोंयकारांक आतां पळोवपाक मेळटा. कित्याक हांव पयलीं टीम हेरल्डाक वालोर म्हणटा, कित्याक त्या सांग्यार कार्ला ह्या गांवांत गेले आनी थंयचो तेणी ग्रावंड रियलिटी रिपोर्ट सगळ्या मुखार दवरलो. आयज सरकार कसो आहा, सरकार जे चकचकीत सिटीज आहा थंय चड लक्ष दिता आनी त्यो चकचकीत करपाकूच उरला. पूण गांवांनी समज आमी गेले जाल्यार आयज खुबशे गांव अशे आहा की थंय भुरग्यांक स्कुलाक वचपाक खूब टायम लागता, वर लागता, अर्द वर लागता, तांकां जंगलांतल्यान येवपाक पडटा, अश्यो उदक भरता वाटेचेर. जेन्ना हो सरकार ह्या गांवांनी वयतलो आनी थंयची परिस्थिती पळयतलो जी आयज हेरल्डान मुखार हाडल्या, न्यूजार येयल्ली आसा की आमी म्हाका दिसता अर्बन पळोवपाकूच जाय कित्याक इकनॉमी सांबाळपा खातीर, बट एट द सेम टायम आमी रुरल जे आमचे गांव आहा तितून भितर आतां सरकारान पेनेट्रेट जावपाक जाय. थोडे रुलींग आमदार आहा ते आपलीं कामां करून घेता कित्याक तांकां मतां जाय आसता. बट ओवरऑल सरकारान तो मनीस खंयच्या पक्षाचो जावं खंयच्या पार्टेक वोट करता हें पळोवप ना. थंयचे भुरग्यांक कशें आमी बरें एड्युकेशन दितले, खंयच्यान बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दितले, स्पोर्ट्स कशें करून स्पोर्ट्सा खातीर बरो स्टेडियम दितले, गांवांनी वचून आतां पळोवपाची गरज आसा. सगळ्यो सिटींनी समज आमी लक्ष घातले जाल्यार आमचें जें खरें गोंय आहा आनी गोंयकारपण आहा तें विलेजींनी आहा. त्यो विलेजी आमी सांबाळपाक जाय आनी एड्युकेशन सॅक्टरान जाता तितले पेनेट्रेट जावन गांवांनी ते बरें एड्युकेशन आनी एड्युकेशना वचपा खातीर जे रस्ते लागता, जी वाट लागता, जी बस सर्वीस आहा, ह्यो टायम टू टायम मॉनिटर करून रुरल एरियेन आमी आतां ह्या सरकारान चड लक्ष दिवपाची गरज आहा. नमस्कार इश्टानो, आयज हांव उलयतां जे ग्रामीण जिवन लोक जगतात आनी गांवांत जगणाऱ्या लोकां खातीर चडश्यो अश्यो बऱ्यो सुविधा नासतात. आतां रोडाच्या बाबतींत किंवा जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा किंवा रोडाच्या बाबतींत उलोवपाचें जाल्यार गांवांतले रोड बरे नासतात. कांय पुलां आसतात ल्हान सान ती शारा कडेन जोडली वतात, ती पूण सारकी नासतात. तरी आसतना सरकार जो पयसो खर्च करता, कोट्यावधी पयसो खर्च करता, तो शारांतल्या पुलां खातीर, व्हड व्हडल्या पुलां खातीर कोट्यावधी पयसो खर्च करतात. पूण गांवांत सर्वसामान्य ज्यो म्हत्वाच्यो सुविधा आसात, ज्यो शारा कडेन जोडपा खातीर पूल लागतात, ते पूल सारके नासतात, गांवांतले रोड सारके नासतात. ते सरकारान हातूंत लक्ष घालून सारके करपाचे. एक वर्सा पयलीं काय आदी मदीं केन्ना तरी हांवें अशी न्यूज वाचलेली की तातूंत हें केल्लें की न्यूजार अशें आसलें की ग्राम सडक योजना जी सेंट्रल गव्हर्मेंटा मार्फत जाता किंवा त्या योजने मार्फत जो निधी येता तो आमच्या राज्य सरकारान वापरूंक नासलो, त्या कारणान तो रिटर्न केलो खंय. पूण हो जो निधी आसा तो वापरून गांवांतले जे रोड आसात, जी ल्हान सान पुलां आसात ती बांदले लोकांची बरी सुविधा जावंक शकतात. पावसाच्या दिसांनी तर जे भुरगे स्कुलांत वतात किंवा शारा कडेन जांची स्कुलां आसात त्या भुरग्यांची सामकी वाट लागतात. पुलां सारकी नासतात, पूर येता, रोड सारके नासतात. हे हालाकीची परिस्थिती आसतना गव्हर्मेंटान व्हड व्हडली करोड रुपया खर्च करून पुलां बांदतात, बरोबर आसा. पूण आमच्या गांवांतल्या खेड्यापाड्यांतल्या लोकां कडेन त्यांच्या सुख सुविधे कडेन लक्ष दिवचें अशें म्हाका दिसता. आनी जे ग्राम सडक योजना आसा, जे गांवां कडेन आनी आमचे शारां कडेन जे नाते जोडटात पुलां, ती पुलां पूण सारकी बांदची, रोड सुरळीत सुवेवस्थीत करचे अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं. आयज पळोवपाक गेल्यार गोंयांतले जे ग्रामीण रस्त्यांच्या बाबतींत सरकार कडेन वेवस्थीत धोरण ना. लक्षांत दवरा, खरें म्हणजे सरकारान ह्या खातीर वेवस्थीत धोरण तयार करपाची गरज आहा. आपलो भारत देश हो ग्रामीण भागांतलो देश आसा हें लक्षांत दवरा. 70% ह्या देशांतली जनता ग्रामीण भागांत रावता. गोंयांतल्या अनेक ग्रामीण भागांत हें दिसून येता की अनेक ठिकाणी वेवस्थीत रस्ते ना. इतलेंच न्हू तर
रस्त्याचेर अनेक वेळार खड्डे पडटा आनी हे खड्डे पडलेले खड्डे आहा ते खरें म्हणजे तात्काळ बुजोवपाक जाय आनी ह्या तात्काळ बुजोवपा खातीर ती यंत्रणा जाय, त्या खातीर धोरण आसपाक जाय। एक खड्डो पडलो की खड्डे पडल्या उपरांत मागीर खंयचो पंचायतीचो ठराव, खंयचो म्युन्सिपालिटीचो ठराव, मागीर टेंडर सगळे हेतून सगळो वेळ वता आनी ते खड्ड्यांतल्यान मागीर एक्सिडंट जाल्या उपरांत अनेकांक आपले जीव गमोवचे पडटा। इतलेंच न्हू तर कॉन्ट्रॅक्टर रस्ते खणटा, कॉन्ट्रॅक्टरांनी रस्ते खणलेले आसता ते खणलेले रस्ते बुजयना, लक्षांत दवरा। भुरगीं आज शाळेक वयता, लक्षांत दवरा, ग्रामीण भागांतली, आनी ही भुरगीं शाळेक गेल्या उपरांत अशे जर रस्ते जर जावपाक लागले जाल्यार अनेक प्रकारचे प्रॉब्लेम जातात। लोकांच्या शेतां पर्यंत वचपाक आयज ग्रामीण भागांत रस्ते ना, कळ्ळें न्ही। इतलेंच न्ही तर हांव अशें म्हणटा की गव्हर्मेंटाक की काही जे रस्ते अजूनय सर्वे नकाशार लागूंक ना ते सगळे रस्ते सर्वे नकाशार तुमी लाया। घर तिथे रस्ता अशी एक योजना तुम्ही हाडा, किंवा त्याच बरोबर शेत थंय रस्तो अशी तुम्ही योजना हाडा। हे सगळे जे आसा पळय हे करपाची गरज आसा आनी ह्या दृश्टीकोनांतल्यान सरकारान जे आहा पळय ते व्यवस्थीत धोरण तयार करप हे तितलेच गरजेचें आहा अशें म्हाका दिसता।